Imagine stepping out of your house and worrying about pythons hiding nearby. That is the fear troubling residents living close to the PWD storage yard in Fatodda. Overgrown bushes, piled up pipes, and scrap have turned the space into a risky zone, and locals say their safety is now at stake. Yes, Ramesh Naik Raut with more. आसात ते फातोर्डा आसात आणि फातोर्डा हांगा जे WRD डिपार्टमेंटाचे आनी PWDची जे गुदांव जो स्टोर करपाचो जो जागो आसा ह्या जाग्यार आसात आनी आमचे फाटल्यान पळयतात की ह्या जाग्याचेर हांगा जी पायपां आसात आनी हे व्हडले जे रान जाले कडेन आसा हितून भितर पायप पुरवून आसात आनी तितून जे अजगर आसात आमी म्हणटा हार हे हार एक आनी दोन तब्बल 14 ते 15 लोक सांगतात त्या कोताक हांगा आसात. सद्या आमी तुमकां 7 ते 8 जे अजगर आसात हे तुमकां दाखयता आमी. आनीक हेजे खातीर स्थानीक लोक जे सायडीक रावतात बिल्डिंगेन रावता या बाकी घर काडून रावता हेणी डेप्टी कलेक्टराक लेटर केले पूण जो डेप्टी कलेक्टर आसा बर्वे हेणें बरी इनिशिएट घेवन जे PWD आनी WRD तेणें ऑर्डर दिली की तुमी ते काडा आनी पळोवया म्हणून. मागीर तेणी काडटरीक थंय फॉरेस्ट जो ऑफिसर आसा वो जुलियो जो हेंकां धरता तोय थंय पावलो आनी तेणी थंय जो पावला त्या टायमार थंय फक्त एकटोच मेळ्ळो आनी आमी तुमकां 7 ते 8 दाखयतात. जे बाकी आसात हे सद्या शिगमो खेळपाक गेले कडेन आसात. मागीर बॉब मारनाका शिगम्या थंय कितें जातरेक कित्याक आमचो सरकार आसा तो लेट जागो जाता ताका उठोवच पडटा म्हणून आमी म्हणटात की हेंचेर एक्शन कित्याक जायना. फाल्यां भुरगीं जर खेळत जर थंय भितर गेले भुरग्यांक कोणाचें सांगना तो गेट आसा आनी दुर्ग आसूं ते वयल्यान उडी मारून सुद्दां वयता आनी थंय जर कितें जालें थंय जर हे हार जे आसा हे शिगमो खेळटा आसतना जर ह्या बारक्या भुरग्याक कितें करतले मागीर तुमी धांवतले. हेजेर बेगीच्या बेगीन एक्शन जावचें म्हणून मागता आनी त्या हे जे हार शिगमो खेळपाक गेले कडेन आसात तांकां शिगम्याच्यान हाडचे धरचे आनी तांकां खंय तरी तांचो बंदोबस्त करचे. आमी अशें म्हणनात की हांकां धरून तुमी उडोवचे जनावर रावपाचे पूण तांकां ते भशेन जागो आसा हांगा बरे जागो तुमी पळय पिड्ड्यार करून उडयला. हांगा लोक सांगता त्या कोताक तुमी पयलीं खंय सगळें निवळ करताले पूण आतां हें निवळ करपाचें सोडलां. ह्या ऑथॉरिटी कितें जालें म्हूण कळना. Residents say the yard has existed for nearly 3 decades. In the early years, officials regularly cleared the area and maintained it properly. However, for the last few years, locals claim no proper cleaning or upkeep has been carried out. What was once a storage space for pipes has now, according to residents, turned into an unofficial scrapyard. Thick bushes and tall trees have grown around the stacked materials, creating ideal hiding spots for snakes and other reptiles. On Friday, during a clean-up drive demanded by locals, one python was found inside the yard. This discovery has heightened fears that more snakes could be lurking in the area and possibly moving towards nearby homes. हो एक जंगल एरिया न्ही. तुम्ही हांगा पळयता जाल्यार हांगाय बी रेजिडेंशियल एरिया आसा आनी तेयी सायडीन रेजिडेंशियल एरिया आसा. म्हणजे फाटल्यान जर तुमी हांगा पळयता जाल्यार एक PWD आसा आनी हो सगळो PWDचो स्टोरेज यार्ड जितून ते हे व्हडले पायपां स्टोर करताले आनी हे आजच्यान न्ही आतां जवळ जवळ 30 वर्सां जाली आसा. पूण आज पर्यंत कशें जालां तूं की तेणी जेन्ना पळय पायप व्हरप हाडप जाताले हांगा ते क्लिनूय करताले आनी एवरी इयर ते हांगा बरो उजो बी घालून सगळे क्लीन करताले आनी तेन्ना आमकां कसलीच कांय प्रॉब्लम बी नाशिल्ली हांगा आनी व्हडलें अशें कांयच नाशिल्लें. बट जेन्नाच्यान एक आतां 6-7 वर्सां जालीं आसतलीं हांगा सगळे हे पायप ही थिंगेले आतां स्क्रॅप यार्ड जाला. इट हॅज टर्न इन टू अ स्क्रॅप यार्ड. सो हें जंगल न्ही हें जंगल क्रिएट जाला कळ्ळें न्ही. सो ही झाडां बिडां सगळीं जाल्या पळय हांगा फक्त अजगरूच न्ही हांगा आमी पळयिल्ले आसा 6 अजगर जे सारके आमचे रेजिडेंशियल एरियेचे सायडीन आसा आनी तेणी कंप्लेन करतकीर तेणी हें पळयतकीर आमी हें एक्शन घेता. The situation I already the complainant explain केल्ले की हेज मुखार देखो कितले आज धरून देखो वयले हे आनी 6 म्हयन्यान दुसरे पायथनीक रेडी जातलेच कित्याक ही एरिया तशी आहा. सो हांवें ऑलरेडी पूण तरी पर्यंत कंप्लेनंट आनी थिंगा रेजिडंट आयकपा रेडी नासले. सो तेणी डेप्युटी कलेक्टरा बीन लेटर केली एंड एज पर द इंस्ट्रक्शन फ्रॉम माय सिनियर्स वी हॅड टू कम एंड रेस्क्यू इट विथ द this of the PWD officials or everybody. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Bhakti Pai Bargi for Goa 365.